नमस्कार गोंयकारांनो. न्यूज गोवा चॅनलांत तुमचें परत एकदां स्वागत. इश्टानो, राज्यांत सध्या वेगवेगळे तरेच्यो घडामोडी घडपाक लागल्या. तातूंत कांय राजकीय घडामोडी अश्यो आसा की त्यो आतांच कित्याक आनी आतांच कित्याक त्यो वयर आयल्या असो प्रश्न पडपा सारको आसा. तातूंतली पयली गजाल जी आसा ती गिरीश चोडणकार काँग्रेसचो प्रदेशाध्यक्ष जाल्या उपरांत पक्षांतल्या कांय जाणांनी आपापल्या पदांचो राजिनामो दिला. निशेधाचे काही शब्द ते उलोवपाक लागल्या, ते प्रतिक्रिया दिवपाक लागल्या आनी कांय जाण तातूंतले प्रश्नूय विचारपाक लागल्या की गिरीश चोडणकर कित्याक आनी अमीत पाटकराक कित्याक काडलो. आतां जेन्ना पक्ष म्हणटा, पक्ष संघटना म्हणटा, पक्षाचें कार्य म्हणटा, तेन्ना उलोवपाचो आनी प्रश्न विचारपाचो अधिकार हो पक्षाच्या कार्यकर्त्यांक जरूर आसता. पूण तो खंय आनी केन्ना विचारप ताकाय परत मर्यादा आसता. 2022 जेन्ना अमीत पाटकर काँग्रेसचो अध्यक्ष जालो तेन्ना गिरीश चोडणकराचे जे प्रतिक्रिया आशिल्ली ती जर कोणी पळयली परत एकदा काडून, जाल्यार खुबश्या जाणांच्या लक्षांत येतलें की गिरीशान अशें म्हणिल्लें की तो निर्णय पक्षश्रेश्ठीचो, जो निर्णय पक्षाचे नेते, वरिश्ठ नेते घेतले तो निर्णय मानप आपणाचेर बंधनकारक आसा. ताका लागून अमीत पाटकर जरी अध्यक्ष जालो तरी आपूण ताका साथ दितलो, ताजे वांगडा रावतलो आनी पक्षाचें काम फुडें व्हरपाचो यत्न करतलो. आतां गिरीश चोडणकर मदल्या काळांत ना म्हळ्यार 4 वर्सां ह्या पदा वयल्यान पयस आशिल्लो. तो राष्ट्रीय कार्यकारिणीचेर आशिल्लो. उपरांत ताणें कांय राज्यांचो थंयचो प्रभारी म्हणून काम केलें. हालींच जाल्ल्या तामिळनाडू वेंचणुकेंत गिरीश चोडणकराची भुमिका खूब काँग्रेसच्या दृश्टीन म्हत्वाची आशिल्ली. एक्टर विजय जोसेफ जो आतां मुख्यमंत्री जाला तामिळनाडूचो, त्या सुद्दां ओवरऑल सगळ्या प्रक्रियेंत तातूंत गिरीशाचो वांटो आनी गिरीशाचें थॉट प्रोसेस, थिंकींग प्रोसेस हो खूब म्हत्वाचो मानलो वता आनी राष्ट्रीय चॅनलांनी सुद्दां किंवा राष्ट्रीय नेत्यांनी सुद्दां ते एप्रिशिएट केलां. आतां जेन्ना गिरीश परत गोंयचो प्रदेशाध्यक्ष जालो तेन्ना कांय जाणांनी ज्या तरेन प्रतिक्रिया व्यक्त केल्यो आनी ज्या तरेन एक निशेधाचे शब्द काडले ते पळयले जाल्यार मुळांत पक्षश्रेश्ठीच्या ह्या आदेशाची तांकां पर्वा ना काय कितें असो प्रश्न पडटा. अध्यक्षपदाचेर जो मनीस येता तो कोण आसचो हाचो निर्णय हो सदांच पक्षाचे वरिश्ठ नेते घेता आनी तो एका दिसान निर्णय जायना. तो सारासार सगळ्या गजालींचो विचार करूनच तो निर्णय घेतलो वता. खुबश्या जाणांच्यो प्रतिक्रिया, खुबश्या जाणांची मतांतरां जाणून घेवनूच त्या पदाचेर त्या मनशाची नियुक्ती जाता. जेन्ना अमीत पाटकराची नियुक्ती जाल्ली तेन्ना तो पक्षान नवो आशिल्लो आनी इतले वर्सांची परंपरा आशिल्ल्या पक्षाच्या एका राज्याचो तो प्रमुख जालो तेन्ना खुबश्या जाणांनी ताका एक्सेप्ट केलो आनी ताचे बरोबर काम करपाची तयारी दाखयली. आतां सद्या ज्या तरेचें राजिनामा सत्र ज्या तरेन कांय जाणांनी सुरू केलां आनी ज्या तरेन उघडपणान ताचेर नाराजी आनी निशेध आनी प्रतिक्रिया व्यक्त करपाक सुरवात केल्या ती जर पळयली जाल्यार पक्षाच्या शिस्तींत ते बसता काय कितें असो सुद्दां प्रश्न उपस्थित जाता. कांय जाणांनी कॅप्टन विरियात फर्नांडीस जो दक्षिण गोंयचो खासदार आसा ताकाय खंय प्रश्न विचारले की अमीत पाटकराक कित्याक काडलो आनी गिरीश चोडणकराक अध्यक्ष कित्याक केलो. आतां विरियात म्हणटा काँग्रेसीन खंय खासदारांक किंमत ना, ताची मतां खंय कोण जाणून घेना, ताका खंय कोण विचारना आनी आपणाक ह्या विशयाचेर कांय उलोवपाक मेळना अशें तो सांगता. आतां मुळांत हे सगळे लोक विरियाता कडेन कित्याक गेले हो म्हत्वाचो प्रश्न आसा. हांगा जो प्रभारी आसा माणिकराव ठाकरे ताणें पयलींच क्लियर केलां की गिरीश चोडणकराक नेमपाचो निर्णय त्याच वांगडा अमीत पाटकराक काडपाचो निर्णय हो झेडपी इलेक्शनाच्याय पयलीं जाल्लो. कन्फर्म जाल्लें की अमीत पाटकराक काडटले म्हणून. ताची कारणां खूब आशिल्लीं. ताची एक जें म्हत्वाचें कारण सांगलें वता तें अमीत पाटकर हो पक्षाची संघटना वाडोवपाक खंय तरी कमी पडला.
किंवा खंय तरी कमी पडटा, जे इश्यूज निर्माण जाता टायम टू टायम एंड अगेन म्हणटा तशें, ते इश्यू हँडल करपाक आनी त्या इश्यूचेर सर्वसामान्य मनशाच्या प्रश्ना कडेन एक पक्षाक जोडपाक तो कमी पडला. सगळ्यांक एकठांय दवरुपाक तो कमी पडला. पक्षांतले जे कांय ग्रुपिजम आसा ते सुद्दां कमी करपाक तो कमी पडला आनी एक विश्वास दिवपाक पक्षाच्या कार्यकर्त्यांक तो कमी पडला असो ताचेर सर्रास आरोप जाला. त्याच वांगडा ताचेर आरोप जाला की तो खंय तरी सरकारा कडेन जुळोवन घेवपाचें काम करता काय कितें. तो सरकारांतले वरिश्ठ नेत्या कडेन ताचे साटेलोटे आसा काय कितें अशे आरोप जाले. हे आरोप आसा आनी कांय जाणांनी ते ह्या पयलीं उलोवनूय दाखयल्या. आतां पक्षाचे जे बाकीचे कार्यकर्ते आसा तांणी ह्यो गजाली कितल्या लेवला मेरेन व्हरप, कितल्या पयस मेरेन व्हरप आनी कितल्या टोका मेरेन व्हरप हें तांणी चिंतपाक जाय की ते करून ते पक्षाची सेवा करना जाल्यार ते पक्षाक आपल्याच पक्षाक खंय तरी डॅमेज करपाचें काम करता आनी ह्या सगळ्याचो पक्षाच्या वरिश्ठ नेत्यांचेर परिणाम जातलो काय कितें. म्हाका दिसना ताचो परिणाम कितें जातलो म्हणून. वयल्यान खंय तरी इतले वर्सांचे काम केल्ले कांय जे लोक आसा ते आपली खंय तरी तांणी जे केल्ले काम आसा किंवा तांची जी पक्षा कडेन निश्ठा आसा ती तिका खंय तरी एक वेर वचपाचें काम जाता, एक त्या निश्ठेक धक्को पावपाचें काम जाता. आतां पक्षश्रेश्ठी कोण? पक्षश्रेश्ठी म्हणजे दिल्लीत जे नेते आसा, जो अध्यक्ष आसा पक्षाचो किंवा बाकीचे जे कार्यकारिणीचे जे अध्यक्ष आसा ते सगळे मेळून हो निर्णय घेता आनी त्या मिटिंगेंतच किंवा तांच्या सगळ्या संगनमतान गिरीश चोडणकर त्या पदाचेर आयला. पक्षाची मुळात हांगची परिस्थिती कितली बिकट जाल्ली हें सगळे गोंयकारांनी पळयलां. खंयच्याच आंदोलनांत काँग्रेसीन झोकून दिलां अशें फाटल्या कांय निदान 6-8 म्हयन्यांत खंयच दिसूं ना. कितलीं तरी आंदोलनां जालीं, आमी ह्या पयलीं सांगपाचो यत्न केल्लो. खंयच काँग्रेसीन आपलो सक्रीय म्हणजे आमी तें आंदोलन फुडें व्हरता अशें खंयच दाखोवना. फक्त कांय जाणांनी त्या उपोशणाच्या जागांक भेटी दिवन फक्त आपलो कसो पाठिंबो आसा इतलेंच सांगपाचो यत्न केला. एकूण आंदोलनाच्या सगळ्या त्या कार्यक्रमांत काँग्रेस पक्ष स्पश्टपणान खंयच दिसूं ना. प्रोवायडेड युरी आलेमांव सारको विरोधी पक्ष नेतो जो चिखलाच्या आंदोलनात फुडें आशिल्लो, जो मोर्चांत आशिल्लो, जो वेळोवेळी थंय वचून भाग घेतालो आंदोलनांत, जाणें उपरांत बाकीच्या आंदोलनांत मिराबागच्या आंदोलनांत भाग घेतलो, शिरदोनच्या आंदोलनांत भाग घेतलो, कारापूर सरवणांत युरी आलेमांव कितले तरी वेळा पावलो, अमित पाटकर कितले वेळार पावलो हें ताणें सांगचें. अध्यक्ष म्हणून ताची जबाबदारी आशिल्ली की खंय तरी पक्षाक अशा आंदोलना कडेन जोडून लोकांचें एक जनमत आसा तें आपल्या वाटेन आपल्या पक्षा वाटेन ताणें ओडून घेवपाक जाय आशिल्लें. तें जाल्लें ना. ताका लागून आतां अध्यक्ष जेन्ना बदलला तेन्ना नव्या अध्यक्षा वांगडा काम सगळ्यांनी झोकून तें करपाक जाय अशें एक पक्षाक अपेक्षीत आसा. त्या अपेक्षेक कार्यकर्त्यांनी आतां जागपाची खंय तरी वेळ आयली अशें दिसता. आनी सगळ्यांत म्हत्वाचें म्हणजे आतां एकदां जाल्ली अपॉयंटमेंट ही विचारपूर्वक जाल्ल्या कारणान ती आतां बदलचें ना ही तितलीच गजाल खरी आसा. दुसरी जी घडामोड आसा राज्यांत ती रेव्होल्युशनरी गोवन्स पक्षांतल्यो कांय घडामोडी. विरेश बोरकार विरुद्ध पक्षाची संघटना अशें एक सादारण जें चित्र आसा तें चित्र आनी ठळकपणान लोकां मुखार उघडें जालां. विरेश बोरकाराक तांणी जेन्ना ऑफिसांत येवपाचो आदेश दिलो तेन्ना प्रत्येक वेळा पयलीं विरेश बोरकारान वेगवेगळ्या कारणांनी थंय येवपाचें खंय तरी तो पावलो ना. आमी टाळ्ळें अशें म्हणना किंवा आमी तशें म्हणूंक शकना, पूण तो पावलो ना. पूण जेन्ना पावलो तेन्ना पक्षाचे सगळे संघटनेच्या जे पदाधिकाऱ्यांनी ताका अक्षरशा फाडून खाल्लो आनी ताचे कडेन कांय प्रश्नांची स्पश्टीकरणांय विचारलीं. कांय इश्यूज जे निर्माण जाल्ले मध्यंतरीच्या काळांत ते ताका विचारले. कांय जाण जे पक्ष विरोधी कारवायो करता तांच्या वांगडा विरेश बोरकार कित्याक, तांकां घेवन विरेश बोरकार कित्याक भोंवता, जो मनीस पक्षाक नाका तो विरेश बोरकाराक कित्याक जाय पडटा
हें पयलें कारण मडगांवांत जी मिटींग जाली ज्या मिटिंगेंत मनुश्य परबाक काडून उडोवप, पक्ष संघटना ताब्यात घेवप आनी खुबशें कितें गरज पडली जाल्यार कोर्टा मेरेन ह्यो गजाली व्हरप अशे जे कांय जी चर्चा जाल्ली तिचेरय ताका कांय प्रश्न विचारल्या आनी बाकीचे खुबशे म्हणजे पक्ष वेळोवेळी ताका ऑफिसान आपयता पूण तो येना. ताजे कडल्यान कांय स्पश्टीकरणां जाय आसता पक्षाक, ताका कांय फिडबॅक दिवपाचो आसता पक्षाक. अशे वेळार पक्षाचो आमदार एक कडेन आनी पक्षाची संघटना दुसरे कडेन अशी जी परिस्थिती जाल्ली त्या विशीं खडतर अशे तरेचे प्रश्न, कडक अशे तरेचे प्रश्न अजय खोलकरान त्या दिसा ताका त्या मिटिंगेंत विचारले. अजय खोलकर हो प्रवक्तोय आसा पक्षाचो आनी एक सिनियर लिडरय आसा. त्या नात्यान ज्या तरेन अजय खोलकर तेचेर तुटून पडलो ती गजाल ही पक्षांत सद्या परिस्थिती कितें चल्ल्या हें दाखोवपी आसा आनी ही परिस्थिती कित्याक येवची असो प्रश्न निर्माण जाता. हातूंत सगळ्यांत एक गंभीर जी गजाल त्या दिसा अजय खोलकरान प्रेसा मुखार उपरांत सांगली ती आनी म्हत्वाची आसा. ताणें सांगलें की सांतांद्रे हो मतदारसंघ रेव्होल्युशनरी गोवन्साचो आमचो आमदार, आमच्या पक्षाचो आमदार थंय सद्या हो सिटींग MLA आसा. ताका लागून फाल्यां युती सुद्दां जरी जाली कोणाय बरोबर जाल्यार ती जागा ही आमकांच मेळपाक जाय. नुवें आसूं किंवा बाकीचे कांय मतदारसंघ आसा ते काँग्रेसचे मतदारसंघ ते काँग्रेसीचे, पण सांतांद्रे हो आमचो मतदारसंघ रेव्होल्युशनरी गोवन्साचो ती जागा आमकांच मेळपाक जाय आनी ते जागेचेर म्हणजे सगळ्यांत म्हत्वाची गजाल ती ही की ते जागेचेर कोणाक तिकीट दिवप हाचो निर्णय घेवपाचो अधिकार हो पक्षाक आसा. म्हणजे इनडायरेक्टली अजय खोलकरान सांगलां की विरेश बोरकार तूं ग्रांटेड धरूं नाका की तिकीट तुकाच मेळटली म्हणून. सो तुवें जें कितें केलां किंवा तुजेर जो राग आसा पक्षाचो किंवा तुजे जे आक्षेप आसा ताची जर जाप तूं समाधानकारक पद्दतीन दिली ना जाल्यार कदाचीत तिकेटी पासून सुद्दां तूं मुक्तलो अशें ताणें इनडायरेक्ट ताका सांगपाचो यत्न केलो. ही गजाल खूब गंभीर आनी गांभिर्यान विरेश बोरकाराक घेवची पडटली कारण आमच्यान आतां राजकारण खरें सुरू जालां. पण जर फाल्यां तिकीट मेळ्ळी ना जाल्यार विरेश बोरकार कितें करतलो? विरेश बोरकाराची खऱ्या अर्थान गोची जातली. कारण विरेश बोरकार काँग्रेसी कडेन जरी गेलो जाल्यार आनी काँग्रेस आनी RJP जर युती आसा जाल्यार काँग्रेस ताका थंय तिकीट दिवपाक शकचे ना. दुसरी गजाल तो BJPतय वचूं शकना कारण BJPन जर तो गेलो जाल्यार थंयचे BJPचे जे कार्यकर्ते आनी बाकीचे आसा ते ताका सहकार्य करत म्हणून गॅरंटी ना. आनी अपक्ष जरी रावलो जाल्यार तो आपली बेज जी आसा ती वगडावन बसतलो. अशा एक विचित्र परिस्थितीत, विचित्र कोंडीत सद्या विरेश बोरकार सापडला आनी आमकां तें स्पश्टपणान दिसता कारण RJPची लिडरशीप सद्या विरेश बोरकाराच्या विरोधात इतली कडक रावल्या की कितेंय जावंक शकता. आनी एक जो विशय जो आमी ह्या सगळ्या हातून आमी कवर करतले तो आसा तो पॉलिटिकल रिजर्वेशनाचो. आतां हें पॉलिटिकल रिजर्वेशन हें ST समाजा खातीर जाणी मागणी केल्ली की आमकां पॉलिटिकल रिजर्वेशन जाय. 10 काय 12% ते मागता आनी जर 10% सुद्दां जर धरले जाल्यार 4 जागा ह्यो ST कम्युनिटीक दिवच्यो पडटल्यो. तातूंतले कांय मतदारसंघ हांगा जे सद्या त्याची चर्चा आसा की ते खंयचे मतदारसंघ आसपाक शकता. तातूंत म्हत्वाचो एक मतदारसंघ आसा जें नांव घेतलें वता तो सांगे. कारण सांगे हांगा सायजेबल ST कम्युनिटी आसा. दुसरो मतदारसंघ आसा तो आसा केपें. हांगाय सायजेबल कम्युनिटी आसा STची. तिसरो मतदारसंघ आसा तो काणकोण. सो सगळो बेल्ट ह्या 3 मतदारसंघात कवर जाता आनी जे नांव नुवेच्या पयलीं घेताले ते नुव्यांत हे रिजर्वेशन आसतलें हाची सद्या कांय गॅरंटी ना. ताका लागून सगळे परिस्थिती म्हणजे एक प्रियोळ आसाच चवथो पण प्रियोळाक ऑलरेडी जो आमदार आसा तो ST कम्युनिटीचोच आसा पूण तो जनरल हातूंतल्यान निवडून आयिल्लो. पण जर प्रियोळ जर रिजर्व जालो जाल्यार परत
थंयची कांय गणितां हालतली, सगळ्यांचे गणित हालतली ते दोन मनशांचे. तातूंत एक मनीस आसा तो बाबू कवळेकार, जो सांग्याचेरूय लक्ष दवरून आशिल्लो आनी केपें तो कन्फर्म आशिल्लो की केपेंच्यान तिकीट आपणाक मेळटली म्हणून. जर एस टी खातीर रिजर्व जालो जाल्यार बाबूची तिकीट केपेंचीय वतली आनी सांगे मतदारसंघात जर तरी वचपाचो जर केप्यां रिजर्व जालो जाल्यार सांगेन, पूण सांगे जर रिजर्व जालो जाल्यार एका फातरान दोन पक्षी मारल्याचें एक चित्र पळोवपाक मेळटलें. तातूंत सुभाष फळदेसाय जो सद्याचो आमदार आसा आनी राज्याचो मंत्री आसा, ताची जागा वतली, ताचो मतदारसंघ रिजर्व जातलो आनी बाबू दोनी कडल्यान वतलो. सो अशी परिस्थिती सगळी जातली. काणकोणांत रमेश तवडकर हो ऑलरेडी एस टी कम्युनिटीचो हें आसा, उमेदवार, म्हणजे तो रिजर्व ना, तोय जनरल आशिल्लो. पूण जर तो राखीव जालो जाल्यार एस टी स्टेटस मेळटलो. पूण थंय आनी कम्युनिटीचेच लोक ताका थंय कंपिटिटर म्हणून उबे रावतले. तातूंत डॉक्टर दिवाकर जो वेळीप आसा त्या सारको बरो उमेदवारी ह्या सगळ्या हातूंत परत चित्रांत येतलो, त्या सगळ्या फ्रेमीत येतलो आनी इलेक्शन तितलें सोंपें वचचें ना. जे सद्या BJP अपेक्षीत करता की रिजर्व सगळें जातकच सगळो आनंदी आसा आनी आमीच सगळे जिखतले, अशी परिस्थिती खंयच ना. ती सांग्यारूय ना, ती केप्याय ना, ती काणकोणांतय ना आनी तशें पळोवंक गेलें जाल्यार प्रियोळांत सुद्दां परिस्थिती तशी सोंपी ना. असो एकूण हो सगळो एक हें सगळें चित्र आसा. आनी चवथो जो आमी विशय हांगा जो एक प्रामुख्यान मांडटले तो आसा तो गोवा फॉरवर्डाचो. गोवा फॉरवर्डान ना म्हणल्यार आपले एक 10 तरी मतदारसंघांत आपले गटाध्यक्ष नेमल्या. आतां ह्या सगळ्या मतदारसंघा कडेन गोवा फॉरवर्डाचो पयलींच्यानच एक आपलं लक्ष आशिल्लें तांचें, थंय कामूय चलतालें. पूण एकदां गटाध्यक्ष थंय स्थापन केल्या उपरांत आतां थंय एक सिरियसनेस येतलो. आनी सगळ्यांत म्हत्वाचें म्हणजे फाल्यां जर युती जाली काँग्रेस आनी रेव्होल्युशनरी गोवन्साची जाल्यार कंपल्सरिली गोवा फॉरवर्डाक त्या युतींत समावून घेवचें पडटलें, ना जाल्यार परत मतांच्या फोडाफोडीचें राजकारण सुरू जातलें. आतां ह्या सगळ्या युतींत परत आम आदमी पार्टी आसतली काय ना हें अजुनूय स्पश्ट जायना. पूण काँग्रेसीक आनी रेव्होल्युशनरी गोवन्स ह्या दोन पक्षांक एकामेका कडेन युती केल्या शिवाय दुसरो पर्याय आसचो ना. विजय सरदेसाय हो राजकारणांत तसो खूब हुशार मानलो वता. ताणें ऑलरेडी आपली सगळी एक तरेची तयारी, एक तरेची कितें म्हणटा ताका एक मिठी ताणें घालून घेतल्या, मारून घेतल्या आनी त्या हातूंत आतां काँग्रेस आनी रेव्होल्युशनरी गोवन्साक सुद्दां हे खंय तरी गोवा फॉरवर्डाक चड पयस दवरून राजकारण करपाक मेळचें ना. तांकांय वांगडा घेवचें पडटलें. आतां सीट तांकां कितले मेळटे हो भाग वेगळो, पूण युती जर युतीच्या माध्यमांतल्यान अपोजिशन सगळें जर एक येता जाल्यार सगळ्यांकच आतां एकठांय येवन राजकारण करचें पडटलें. त्या दिशेन विचार करचो पडटलो. इश्टानो, ही सगळी परिस्थिती एक 3-4 विशय आमी तुमच्या मुखार मांडपाचो यत्न केला. जर तुमकां आमचे विचार मानले जाल्यार तुमी हो एपिसोड लायक करा, शेअर करा आनी आमचो न्यूज गोवा चॅनल तुमी सबस्क्रायब करा. तशेंच ह्या 3-4 विशयां वयली तुमची मतां तुमी कमेंट बॉक्सांत घालात. आमी ताची जरूर दखल घेतले. धन्यवाद.